Social worker Krishna Naik has alleged that he was mistreated by a receptionist at a government office while attempting to submit a Grah Aadhar Yojana form. According to Naik, the staff member behaved rudely and made dismissive remarks about the attached documents as Patravali. Naik described the experience as humiliating and has raised concern over the conduct of public facing staff. He has urged authorities to look into the matter and ensure respectful treatment of citizens assessing government services. आयज हांव फोण्या एक सोशल वर्कर किसन नायक. जर आतां सगळे लोकांक तुमकां खबर आसतलें गृह आधारा लागून ते आपले जे इन्कम ते डॉक्युमेंट सगळे दिवचे पडटा म्हणून प्रत्येक लोक ते डॉक्युमेंट व्हरून फोण्यान एंट्री दिता. आयज असोच हांव आतां फोण्या गेल्लो गृह आधाराचे डॉक्युमेंट घेवन एंट्री दिवपाक आनी तितून हांवें फक्त एक आधार कार्ड आनी एक बँकेचे लिंक जाल्ले एक डॉक्युमेंट ताका एक एक्स्ट्रा लायिल्लो आशिल्लो. तेन्ना हांव तेन्ना दिवपाक गेलो तेन्ना रिसेप्शना कावंटरार बसले ते चलयेन म्हाका कितें विचारलें ह्यो पत्रावळी घेवन येयले काय म्हणून. ह्यो आतां खंयच्यो पत्रावळी ज्यो गव्हर्मेंटाची आतां विलेज पंचायत आसा ह्यो पत्रावळी ह्यो कोणाक पत्रावळी दिसता. हेंचें उलोवप कितें. अशे लोकां कडेन बेसिस्त वागता जावं बारीक लोक येता ते बाबडे उतरां घेवन वयता. पूण आमचे असले मनीस हे उतरां घेवपाचे मनीस न्ही. हांव एक सोशल वर्कर आनी हांव अशें मिडियाक बी बायट दिवपाक सदांच आसता फुडें. ह्या मनशाक काय ताणें दुखयलेलो आसा. ही बेसिस्त मनशां ही कोण हाडून बसयल्या ही सावंत सरकारान. हेंचेर इन्क्वायरी जावपा जाय. हेंचेर खंय पत्रावळी म्हणून दिल्ली आसा ते दाखोवचें म्हाका हे डॉक्युमेंटाचेर. अशें लोकांचो तुमी इन्सल्ट करता. हो कोणाचो इन्सल्ट करप म्हणजे कितें लोकांचो तुमी आतां आमी गव्हर्मेंट तुमी नोकर तुमी थंय बसले ती नोकर. तुमी आमचे सर्वंट तुमी आमचे कामां करप ही उतरां तुमी लोकांक दिवप ना. आयज म्हाजे सारकेल्या ताणें अशें म्हणलें हांवें ताका कांयच म्हणूं नाशिल्लें. आयज म्हाजे सारकेल्या हे पत्रावळी म्हणटा जाल्यार हेजे पयले लोकांक हेणें कितलें उतरां दिलें आसतलीं. ह्या मनशाचेर फोंड्या इन्क्वायरी जावपा जाय. गव्हर्मेंट ऑफिसार जे वर्कर आहा ते लोकांक सारकी वागणूक दिना अशें दिसता. अशें दिसता म्हाका जे गव्हर्मेंट ऑफिसान जे ह्या ऑफिसान जे स्टाफ आसा ते लोकांक सारकी वागणूक दिना आनी लोक बावडे तेंच्या मुखाट्यान उतरां आयकोन वयता आसतले. पत्रावळी म्हणजे कितें उतरां पत्रावळी एखाद्या हेच्या घरा कडेन म्हाका दिसता वर्कराच्या घरा कडेन पत्रावळी बी करता आसतल्यो. पूण त्यो पत्रावळी ताका दिसल्यो आसतल्यो. हे अर्थ कितें पत्रावळी म्हणजे हे बॅकवर्ड. हे जे रिसेप्शनाक बोल्ले ते बॅकवर्ड जे पत्रावळी म्हणटा ते म्हाका दिसता घरा कडेन पत्रावळी तेंगेर टाटा ना दिसता. त्या पत्रावळीचे जेवता आसतले म्हणून तेणें म्हटलें ताका दिसलें पत्रावळी म्हणून. बाय ह्यो पत्रावळी न्ही हे तुमचे गव्हर्मेंटाचे पेपर. पळय असिस्टंट इंजिनियराची सायन आसा हांगा बाय मातशें तें लक्ष दिवपाक ती पयलू. हे पळय विलेज पंचायतीची कॉपी आसा ही पत्रावळ न्ही. हे गव्हर्मेंटाच्या पेपरांक जर पत्रावळ म्हणटा आनी तुका जर सर्वीस करपाक कळना तूं सर्वीस सोडल्यार जाता बाय. जायतीं भुरगीं बेकार आसा हे कामाक कळ्ळें. तूं गव्हर्मेंटाचो म्हाका दिसता तूं गव्हर्मेंटाचो फुकट पगार खावपा बसलो थंय. आनी प्रमोद सावंतान हेजेर कडक एक्शन घेवची नाजाल्यार हेका सस्पेंड करचें नाजाल्यार थंयचे ट्रान्सफर करची आनी बरे मनशाक थंय हाडून दवरचें. कित्याक आमच्या फोंड्या सारकेल्या लोकांक हे अशे त्रास जावपा जायना. लोकांक हे डॉक्युमेंट घरा कडेन दी म्हणून येयल्या म्हणून लोक घेवन वयता बावडे म्हणून अशे लोकांक तुमी त्रास करूं नाका.